आयच्या वाचपांतल्या देवाच्या उतराचेर आदारून आमी पेल्याचो मोग कोर ह्या उतराचेर नियाळुया. आयच्या पयल्या वाचपान लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेल्या वाचपान आख्खें देवाचें उतर कसो पेल्याचो मोग कोरचो तें सांगता. पेल्याक म्हणल्यार शेजाऱ्याक वायट करिनाकात, जबरदस्तेन ताचें काण घेवंक नाकात आनी ताचेर बोगलांटां घालनाकात. शेकी देव ही आज्ञा दिता, तुजोच मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचोय कोर. शुभ वर्तमानान जेजू मनशाचो पूत येतलो तेन्ना कशी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं आनी कसो तो गवळी शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन कोत्ता तशी जमलोल्यांक उजव्याक आनी दाव्याक कोत्तलो ताची खबर सांगता. उजव्याक आसलोल्यांक तो तांचे खातीर तयार केल्लें राज तांचें दायज करूंक आपयतलो, कित्याक तांणी तो भुकेल्लो तेन्ना जेवण, तान्नेलो तेन्ना पिवण, वाटसुरो आसलो तेन्ना बिराड, विंगलो आसलो तेन्ना न्हेसोण, पिडेंत आनी बोंदखणींत आसलो तेन्ना भेट दिली. आनी फुडें तो स्पश्ट करता, जें कितें तांणी आपल्या पेल्याक केलें तें तांणी ताकाच केलें म्हूण. आनी पेल्याचो मोग कोर ह्या उतराचेर नियाळ केला. ह्या प्राचीत काळांत जाता तितलें पेल्याक बरें करूंक वावरुया. आमी सगळीं यात्रेकारां आनी हे यात्रेंत आसतना आमी जर आमचेरूच नदर घालून जियेता जाल्यार आयज पयल्या मनशा भाशेन ताळणेंत हात्तोल्या, पूण आमची चाल जर जेजू भाशेन आनी आमी ताळण्याचेर जिखतले. ह्या प्राचीत काळांत तेंच करूंक आमी वावरुया. आमकां जायत्या वस्तूंची आशा आसा, पूण तांतल्यो आमकां कितल्यो गरजेच्यो हें आमी खात्रेन थारावंक जाय. सैतानान मनशाक फळ खावन पातकांत घालो आनी तसले त्या पातकांत आमी बापा सारकीं जावंक जातलें जाल्यार त्या पातकांत वांटावंक गरज. म्हजी गरज कितें ती हांव जाणा तेन्ना आशेची न्हय, पूण जिवितांत खालतो मनीस जावन तसलें हांव वावरूंक जाय. खऱ्या देवाक सोडून आनी कोणाकूच बसचें न्हय. जेजून ह्या जबाबा वरवीं नाटप्याक हारयलो. आमी जर खऱ्या देवाक बसपी जाल्यार आमी देवाक वेळ दिवंक जाय. अरण्यांत जेजून देवाक वेळ दिलो. आमी कुटूंब कशें आमच्या घरांत आल्तारा मुखार सांगाती मागणें करूंक जाय. वेळ काडून परम संस्कारा मुखार वेळ सारूंक शिकूंक जाय. असल्यो भावार्थाच्यो चाली आमी तिरायतल्यो तेन्ना आमी आत्म्यान आनी स्वतान देवाक बसपी जातल्यो. ह्या प्राचीत काळांत आमी हें करूंक वावरुया. अरण्यांत यात्रा काडून गेल्लो जेजू आमकां सगळ्या यात्रेकारांक आपल्या कुडी रोगतान पोसता. हे वेदीचेर कुडी रोगताच्या रुपान तो हाजीर जातलो, आमचे खातीर आपणाक मोडूंक आनी आमकां बळवंत करूंक. हे प्राचीत काळाचे यात्रेंतल्यान जेजू सांगाता रावन आमी ताची बळवंतां जावंक प्रयत्न करूंक दर एकल्या पासत हे मिसाचे भेटेंत फावो ती करपाक मागुया.